कोरोनान मनशाचो जिणेक्रमच बदलून उडयला आनी त्याच्या बरोबर परंपरेन चलत येयल्ल्या सण उत्सवांचें स्वरूपय। शुक्रारा वडा पुनव जाली। वडा पुनवेक वाठारांतल्या वडा भोंवतणी बायलां सूत बांदपा खातीर गर्दी करतात, मागीर ते वड गांवांतले आसूं वा शारांतले, पूण अंदू गर्दी कमी आसली। पूण कोरोनाक लागून कांय कडेन सुतांचे गंध फुलाचेर निभोवचें पडलें। पणजेच्या वडा कडेन मात बायलां बदला पुलिसच दिश्टी पडले। पळयात, वडा पुनवेक कांय बायलां आपल्या घोवाक चड आयुश्य मेळचें, फुडल्या जन्मांतय होच घोव मेळचो, सगळ्यांचें कल्याण जावचें अशें देवा कडेन मागत वडा भोंवतणी भोंवताडे घालून सूत बांदतात। पूण अंदू कोरोना नांवाच्या व्हायरसान हे परंपरेंतय बदल घडोवन हाडलो। सरकाराच्या आवाहना प्रमाण आनी भटाचे सुचोवणे प्रमाण सुतांचे उपास आनी गंध फुलांचेर निभावलें। पळयात बाळेची वडा पुनव। आपल्याची हें उदरगत जावपाक, भुरग्या बाळाचो उत्कर्श जावपाक, जावं आपल्याला घरघराक आरोग्य मेळपा खातीर, जावं सगळ्यांत जें कितें आसा अरिश्ट तें निवारण जावपा खातीर, ह्या उद्देशान ती वडा वटमुळे म्हणजे वडाच्या मुळाक म्हणजे वडाच्या झाडा कडेन ती वट सावित्रीची पुजा करतात। पूण ह्या वर्सा कितें जालां, वर्सान वर्स जवळ जवळ 100 बायलो थंय एकटेन जाताल्यो, वडा सूत काडटाल्यो आनी त्या पद्दतीन त्यो वेवस्थीत त्यो म्हणजे जशें ब्राह्मण सांगता त्या प्रमाणे त्यो पुजा करताल्यो। पूण ह्या वर्सा हें दुयेंत आयिल्ल्यान म्हणून सगळे नवे व्हंकलांक सांगलां, नवीन दंपत्यांक सांगलां, व्हंकल जे आसा ते नव्यो आनी पयलींच्या लोकांक सांगलां की उमन करची न्ही म्हणून। तर ह्या हेका लागून एकटेन जावन ते आनी उत्सव करपा नाका, तुमकां जर दिसता जाल्यार तुमी उपास धरात, उपास धरले जाल्यार देवान बरें केलें जाल्यार फुडल्या वर्सा मागीर करपा जाता। आनी ओमन कितें आसा उपास करा आनी तुमकां दिसता जाल्यार बेश्टें येवन गंध फूल तुमी घालून वचा वडा मुळाचेर। आमचे हे सण आहात ते आतां निसर्गाची पुजा, वडाची पुनव म्हणल्यार देवाची अशी आसात, पण तेतूंतल्यान आमी निसर्गाची पुजा करता, तेतूंतल्यान आमी फळ फळावळ खाता, तेणी आमकां घटसाणूय मेळटा। वर्सां आमी खूब आसतालीं न्ही आनी भट आमकां पुजा सांगतालो, पूण अंदू कोरोनाक लागून कितें जालें, गर्दी करूंक जायना। भटानय सांगलें घरा घरा, गव्हर्मेंटाची बी हें आहा विनंती की आपल्या आपल्या घरा करा, पण आमचें कितें वर्सा एक फावट वडाक फूल घालताली म्हणून बेश्टी फूल घालपाक आयली। आनी ही मांद्रेच्या नायक वाड्यावेली वडा पुनव। कांय जाणांनी वडा भोंवतणी सुतां बांदत पोरणी परंपरा पाळपाचो यत्न केलो खरो, पूण सोशल डिस्टन्सिंग आनी मास्काची नवी परंपरा पाळपाक मात ती विसरली। पळयात, जाल्यार पणजी शारांतले वड एकोडे दिश्टी पडले। कांय कडेन बायलां बदला पुलिसूच ड्युटीचेर राविल्ले दिश्टी पडले। पळयात पणजी शारा कडले वडा पुनवेचे देखावे। गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान रमेश नायक राऊत, मांद्रेच्यान संदीप कामुलकार आनी पणजेच्यान अनिकेत नार्वेकार।